सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. म्हाका आपयलो आनी एक उमेद भोगता ती म्हणजे आयज आमी पळयता की जाणटी तशेंच भुरगे तशेंच तरणाटे ह्या वताच्या कणार हांगा येयल्या. कित्याक येयल्या? आपलो गांव सांबाळपाक. ही चिंबल्याची जी भूमी आसा, गोंयची भूंय आसा, ही भूंय वाचोवपाक लागून. हांगा तोयार लेक, तो तोयार लेकाचो प्रश्न जो आसलो तो विधानसभेन बसून आमी काडलो. विधानसभेन बसून ह्याच युनिटी मॉलाचो, म्हटल्यार हे युनिटी मॉल कित्याक जाय, कोणाक जाय आनी फुडें कितें फायदो जातलो हेचो प्रश्न जेन्ना विचारलो तेन्ना जो मिनिस्टर आसलो तो प्रत्येक वेळार तुम्ही विरोध करता विरोध करता विरोध करता हेच सांगता. तो म्हणजे रोहन खावटे. आता विरोध कित्याक करता? आयज हांगा आमचे सगळे वाठारांतले लोक जमलेले आसा. जे लोकांक खबर आसा हेची व्हॅल्यू कितें आसा ती, हेची बायोडायवर्सिटी कितें आसा ती. आयज कितलेशे जण एनवायरमेंटलिस्ट हांगा जमलेले आसा जेंका खबर आसा की हे कितले इम्पॉर्टन्स आसा ते. पण ह्या मिनिस्टरांक आनी ह्या सरकाराक हो बीजेपीचो सरकाराक मात्तूय खबर ना काय तांकां फक्त जाय आपणाची बॉल्सां भरपाक. आमी पळया आयज काय बरें फाटल्यान तुमी पळयता आसतलो जो कॅनपी म्हळ्यार कितलो डेन्सिटी डेन्स फॉरेस्ट आसा, झाडां कितली डेन्स आसा आनी मदीं काय बरोसो तयार लेक. इतलो सुंदर असो लेक कोण म्हणटलो ह्या वाठारांत आयज तुम्ही पळयता हेच्या पयलू आमी बसून हे सायडीन चलत भोंवताले, ह्या दोंगरांचेर आमी चलत भोंवताले. त्या टायमार हो जो बायपास हायवे आसा तो बायपास हायवे नासलो. वो कदंबा प्लॅटाचो जो बायपास हायवे ते कांयच नासले. तुमकां हांगा जाणट्यांक खबर आसतले की कशे ह्या दोंगरांचेर आमी सगळे भोंवल्ले आसा. ह्या दोंगरांचेर जो मोग आसा आनी ह्या मोगाक लागून सगळे हांगा आसा. सो हांव पयलू तुमकां मागता की तुमकां लागून ताळयो मारच्यो कित्याक तुमी ह्या वताचे कळार सगळे हांगा उबे आसा, बसलेले आसा. आयज ह्या सरकाराक हो बीजेपी सरकार तो प्रत्येक वेळा म्हणटा आमी डेव्हलपमेंट करपाक आसा. थंय त्यांचो प्रायम मिनिस्टर म्हणटा हालींच तेजो बर्थडे जालो. ज्या बर्थडेकूय तेंच्यांनी व्हडली व्हडली घोशणा केली, व्हडली व्हडली विधानां केली. ते म्हणटा की स्वयंपूर्ण गोंय करतले, आत्मनिर्भर भारत करतले. आयज कसले आत्मनिर्भर करपाक सोदता तुमी? जेन्ना आमी स्वयंपूर्ण जाल्ले आसा आयज आमचो कल्चर जो कल्चरल जेनोसायड करपाचो प्रयत्न हो बीजेपी सरकार करता. जसे आताच सांगले कितलेशे स्पोक्सपर्सनांनी की हांगा शेतां रोयता, हांगा भाज्यो रोयता आनी हांगा कितलेशे झाडां आसा, काजीची प्लांटेशन आसा. हे स्वयंपूर्ण आमचे, हे गोंयकारांचे स्वयंपूर्ण आमी गोंयकारांनी केल्ले, आमच्या जाणट्यांनी केल्ले, आमच्या पिगी पिगी हे करून आयिल्ले आसा आनी गोंय राखून दवरिल्ले आसा. पण आयज ह्या बीजेपी सरकाराक हे नाका. हेंकां जाय कितें? हेंकां मॉल जाय. आतां मॉल कित्याक जाय? कोणाक लागून जाय? हे भायले येता हांगा व्हडली व्हडली शॉपां घेता, व्हडले व्हडले शोरूम घालता, गोंयकारांक कांय मेळना. हो युनिटी मॉल म्हणटा तो. आयज हांगा एक युनिटी मॉल म्हणटा, दुसरो आनी एक ओल्ड गोवा घालपाक सोदताले, तिसरो आता डीएलएफ म्हणटा तो पाट्यार येता, तोय सरकाराचोच जागो. जो पाट्यार येता डीएलएफ मॉल तोय सरकाराचोच जागो, तो लीज आउट केल्लो आसा. हो मॉल जो आसा तोय तेच नाटक आनी थंय जे मॉल जातलो ओल्ड गोवा जावपाक सोदता तेय तेजेच नाटक. जेन्ना आमी हेचो विरोध करता तेन्ना तुमी फक्त म्हणटा की विरोधक जे आसा ते विरोध करपाकूच आसा. हांगा विरोधक विरोध करपाक न्हू, विरोधक तुमकां सारखे दाखोवपाक आसा, वाट दाखोवपाक. आनी तुमकां समज वाट कळना ना लोक तुमकां वाट दाखयतले. लोकांक तुम्ही फोकाणांनी घेतले, लायटली घेतलेले आसात. लोक कितें म्हटल्यार कांयच ना कशें केलें, कचरो करून उडयल्लो आसा. आयज पळयता तुमी की कोण विरोध करता तांकां मारता, कोण आवाज उठयता तांकां मारता. म्हटल्यार अशें दिसून येयल्लें आसा की गोंयांत आयज सरकार न्हू हो हुकुमशाहीचे डिक्टेटरशीप चल्लेले आसा. जे म्हणटा की तुमचे आमकां कांय आयकोपाचें ना, तुमचे आमकां कांय आयकोपाचें ना, आमकां कितें जाय आमच्या प्रत्येक गांवांनी तुम्ही प्रोजेक्ट हाडपाक सोदता, गोंयकारांक कांय ना. आयज सादे गोंयकारांक सद्या शॉप पासून चलयतले ना तेंची परिस्थिती ना आनी जी शॉपां आसा ती आयज बंद पडटा. तांकां प्रोटेक्शन म्हणटा ते कांय ना. सरकाराक फक्त जाय कितें आपणाची पोळी भाजलेली, आपणाक फक्त पयशे. आयज सरकार जो आसा बीजेपीचो सरकार तोच फोटिंगपणां करता, तोच इनिक्वॅलिटी करता.
हो सरकार जाला इनलिगल, हो सरकार जाला कितें इनलिगल सरकार, कारण तेजोच काय तो खबर ना, बोर्ड मारपाचो जावं कितें मारपाचें कांयच खबर ना. आमी पळयता की गोंयभरान असे कितलेशे प्रोजेक्ट येता, कितलेशे प्रोजेक्ट चालूच आसा. आनी तुमकांय हांव उलो मारता की जेन्ना हांव हांगा येवपाचो कारण कितें, आयज हो जो रुदल्फ आसा, ज्यो पोटल्यो घेवन गेल्या पळय, त्या पोटल्यांचो जो आयज हे आसा तो मेजपाक आसतलो, त्यो पोटल्यो मेजता आसतलो, कित्याक ताका लोकांचे पडलेले ना. तेणे डिसायड केलें कितें, त्यो पोटल्यो मेजून उडकी मारपाची, माकडा भशेन उडकी मारपाची तेणे डिसायड केलें. आनी तेका लागून तो हांगा ना. आनी तशेंच आयज आमी समज चिंतले की परत परत अशेच रस्त्यार येतले, नाल्यार अशी आमकां फुडें वचून रस्त्यार देंवचें पडटलें. आमी चिंतपाक जाय की ह्या सरकाराक कसो धडो शिकयतले. हो सरकार जो आयज आमकां प्रत्येक गांवकारांक गोंयकारांक रस्त्यार हाडटा, ह्या रस्त्यार प्रोटेस्ट करचें पडटा, हेंकां कसो धडो शिकयतले हें आमी चिंतपाक जाय. आमी प्रत्येक वेळा गोंयकारां कडेन उबे राविल्ले आसा. ह्या पर्यावरणाक लागून हे गोंय सांबाळपाक लागून जी देवभूमी म्हणटा आमी, जी देवभूमी, आमी देवांची भूमी म्हटल्यार प्रत्येक म्हटल्यार जावं हिंदू आसूं जावं मुस्लीम आसूं जावं कॅथलीक आसूं, सगळ्या धर्मांचे हांगा देव आसा, देवत्मा आसा. आनी त्या देवांक घेवन आमी फुडें वयता. आमी राखणदारांक घेवन फुडें वयता. जे राखणदार हे राखता, हे दोंगर राखता, हे शेतां राखता, ही भाटां राखता, तांकां दिसता आसतलें की तुमी हात घालतले. आयज कितले जाणांनी हात घातलेले आसा, तेंची हालत कितें जाल्ली आसा ती तुमी याद धरा. आयज खूब जाणांनी हेजे पयलू अशे हात घातलेले ते आयज हांगा ना, ते वयर पावल्ले आसा. खंय पावल्ले आसा? वयर. हे याद धरा. हे मस्तकाक मारून घेवं नाका. तुमचे सद्या आयज साधला आसतले, पूण साधला तेजेर तुमी समज अशेंच करपाक लागले नाल्यार देव तुमकां पळयतलो. कोण म्हणटा देवा कडेन उलयता, आमी तुमी देवा कडेन उलयता आसत, पण आमचो कनेक्ट जो ही भुंय आसा ही देवान घडयल्ली आसा. आनी जेन्ना तुमी भुंयेक हात लायतले तेन्ना देवूच फुडें सरतलो. ह्या खंयच्या तरी रुपान, जसे आतांच पयले तो संदेश सांगतालो आमी फुडें रावतले, तशें खंयच्या तरी रुपान देव फुडें सरतलो. आनी हेच्या पयलूय देव फुडें सरलेले आसा. सो फकाणां करची न्हू. आमचो तेंको आमच्या चिंबलाच्या लोकांक, आमच्या गोंयकारांक सदांच आसतलो. रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष तुमच्या वांगडा एकजुटीन एक मुठीन एकटे रावतलो. आनी तुमी जेन्ना म्हाका उलो मारतले ह्या विधानसभेन आवाज करपाक जावं विधानसभेच्या भायर आवाज करपाक, तुमच्या वांगडा उबो रावतलो. फाल्यां कोण आसूं नासूं, पण आमकां जाय आमचें गोंय उरलेलें, आमचो गांव उरलेलो, आनी गांवचेर जो सैम आसा तो उरलेलो. आनी हे गोंयकार, जे गोंयकार आयज झुजता, जे गोंयकार रडटा, दुकानी रडटा, जशें अजयान सांगलें गांवांत कांयच ना पण हांगा हाडून मॉल धरूंक सोदता, गांवांत फॅसिलिटी कांयच ना पण हांगा मॉल हाडपाक सोदता. सो ही जी परिस्थिती आसा गोंयकारांची, ही परिस्थिती जावपाक जायना. हांव तुमकां मनाक हातांतल्यान देव बरें करूं म्हणून सोदता. हे झूज जे आसा, ही क्रांती जी आसा, ही क्रांती सगळ्यांची आसा. ही फक्त तुमची न्हू, ह्या प्रत्येक गोंयकाराची क्रांती आसा. ही क्रांतीन सहभागी जावपाचे सगळ्यांचो हातभार लावपाची गरज आसा. आनी गोंयकारा कडेन उलो मारता की जेन्ना जेन्ना अशे गांवचे लोक खंयचे उलो मारता की आमचो गांव वाचोवपाक जाय, तांकां तेंको दिवपाक मुद्दम येया. आयज आमी घरा बसचे न्हू, आमी घरा बसतले, टीव्ही पळयतले, जावं खंय प्रोग्रामाक वयतले, कोण पिकनिकेक वयतले, मात गोंय काबार जातले तेन्ना तुमी फक्त लायक आनी शेअर मारतले. ते जावपाक जायना. आयज सपोर्ट दिसपाक जाय, लोकांक दिसपाक जाय की आमच्या वांगडा दुसरे आसा, सायडीकचे आसा, लोक आसा. आपूण जावन स्वता येवंक जाय, तुमकां फोर्स करपाक जायना. सो परत एकदा सगळ्यां कडेन मागता की लोकांनी, गोंयकारांनी जागृत जाया, जागे जाया, नाल्यार गोंय सोंपतलें, गोंयकार काबार जातलो आनी गोंयची फुडली पिळगी म्हणटा ती उरपाची ना. सो सगळ्या जे हांगा ऑर्गनायज केल्ले आसा तांकां सगळ्यांक काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणून सोदता. तुमच्या वांगडा आमी उबे रावतले. फुडें कितें आसा, कितें स्टेप्स आसा, तुमी आमकां अपडेट करा. विधानसभेन कितें आवाज करपाक जाय तो विधानसभेन आमी आवाज करतले. देव बरें करूं. थँक्यू.